सर्वेस पोरा आमच्या मोगळ रचणारा, ककुलदारा आमच्या मोगळ पोसणारा, नीतीदारा आमच्या वोड म्हूण सुपदारा, बलिदान मानून घे देण्या दातारा. उतर तुझे आयकोंक आमी आयल्या, जिणिताचेर बांदूंक आमी जमल्या. प्रेरीत जावं तुजे तांव शिकच्या कत्मेकली जावं, मागतां तुजे बेसांव. प्रेरीत जावं तुजे तांव शिकच्या कत्मेकली जावं, मागतां तुजे बेसांव. सर्वेस पोरा आमच्या मोगळ रचणारा, ककुलदारा आमच्या मोगळ पोसणारा, नीतीदारा आमच्या मोगळ सुपकारा, बलिदान मानून घे देण्या दातारा. क्रिस्ता कोडिंडी तूं आमकां चेव, लापय दयेन आमकां दैवीक पोशण. आत्मीक घटाय सोडून उस्वाड तुजो देखून चलतां जिणे पोया. आत्मीक घटाय सोडून उस्वाड तुजो देखून चलतां जिणे पोया. सर्वेस पोरा आमच्या मोगळ रचणारा, काकुलदारा आमच्या मोगळ पोसणारा, नीतीदारा आमच्या वोड म्हूण सुपकारा, बलिदान मानून घे देण्या दातारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे असो. मोगाच्यानो, हप्त्याच्या ह्या पयल्या दिसा देवाक अर्गां बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता मेळ्ळ्या. आयची देवस्तुती आमकां सुम्याची विसवणूक करूंक उलो दिता. आयचो आयतार नितीचो आयतार जावन संभ्रमता. न्याय नितीची जिणी जियोवन सुम्याच्या मोलांची विसवणी करया. ताका आमचें जिवीत समर्पिया. क्रिस्त थंय बोमो घाळ बोन आनी भयणीनो, सद्या काळ असो 21 आयतार आमी संभ्रमता. आणि आज आयची देवस्तुती आम्हा हर एकल्यांक आपकुशेन सम्याची विंसोन आमी केल्या, तर त्या विंसोनेंत म्हणजे जेजू ते विश्वासी रावोंक आम्हा हर एकल्यांक आपोवणें दिता. मोगाच्यानो, एकल्यान दोनीर पांय दवरून भोयण करूंक खंडीत जावणी साध्य जायना. ताणें एकच दोनयेचो विंसोन करूंक आसा. आनी अशें आसतना मनशान जल्मातावन मरा पर्यंत हर एक संगतींनी हर एका हांतांनी जिणी सुफळ करचे जाल्यार ताणें विंसोन करूंक आसा. आनी आज आमी कितें जावन आसा तो जावन आसा आमच्या विंसवणेचो प्रतिफळ. तर मोगाच्यानो, जर आमी आमची विंसवण स्वाप्रेरणान करता तर ती विंसवणेंत जियोंक आमकां खुशी लागता. जर तर हेरांच्या दाबा वरवीं हेरांक बरें करच्या वरवीं या हेरांक खुशी दिवच्या खातीर जर आमी विंसवणी करता तर ती विंसवणी सांबाळूंक त्या विंसवणेंत जियोंक आमकां कश्ट मारतात. क्रिस्ती जिणी एक विंसवण जावन आसा. आनी अशें आसतना मोगाच्यानो, आमी भोविस्ताना मुखांतर देवा क्रिस्ताची विंसवण आमी आमच्या जिवितांत केल्या. तितल्या मात न्ही आमी विंसवण कर म्हळ्यार सैतानाक आमी पाठ करता आनी सरपदवेदार देवाक आमी संतपांता आनी असली बसवणी आमी केल्या. आनी हर एका दिसा आमी ती नवी रात करता.
आनी अशें आसतना मोगाळ भावन आनी भयणीनो ह्या येवकारिस्तांत हजार जावनच्या आमी आजय ती बसवणी नवी करया ती विंसून आमी नव्यान पाळ्या प्रत्येक जावन जेजू क्रिस्त ती मोगान जियोंक जाय जाल्ली कृपा आशिर्वाद आमी जोन घेवया आमचे उणे आपण वळखून घेवया बापा लागचें बक्षाने मागोवन सांगाता आमी म्हणया हांव पत्की सरपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो उसुगिनो सरून सांगता मनान चिंतून तोंडान सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें सैतीन पत्कां केल्यान ओमुसो अपराध ओमुसो व्हड अपराध ह्या बसत बगे वचदान सामकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी मुक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता हांव सर पदवेदार देव आमचे काकुळत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकुत सोमिया काकुत क्रिस्ता काकुत क्रिस्ता काकुत सोमिया काकुत सोमिया काकुत महिमा देवा कोण सगी आणि शांती ताज्या इष्टां संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वागणटा सोम्याची सुक्रिस्ता बापाच्या एकरास पोता सोमिया देवा देवाचे शिरये तो संसाराचे पाप काढता आमची काकुत तो बापाच्या उच्चात पोचताय आमचे मागे मानून घे कित्या पवित्र सांगाती देवा पाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांक एका मनाच्यान एका काळजाची तूं करताय जे तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जे तूं आमकां बसयताय ताची आशा धरूंक बळेपणान आमकां फावो कर आनी ह्या खातीर संवसारान सर्गींच्या सदां बाळतेल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर ह्या आमी मागता आमच्या सुमयांच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव जे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन जोसवाच्या पुस्तकांतलें वाचप जोसवान सेकेमान इस्रायेलाच्या सर कुळयांक जमो केलो उपरांत ताणें इस्रायेलाच्या मालगड्यांक फुडाऱ्यांक न्यायकर्त्यांक आनी अधिकाऱ्यांक आपयले आनी ते सगळे देवा मुखार हजीर जाले तेदवा जोसवान सगळ्या लोकांक म्हळें सरेस्पर इस्रायेलाचो देव अशें सांगता
पुरातन काळार तुमचे पूर्वज न्हंयच्या पलतडी वस्ती करून आसले आनी ते परक्या देवाची सेवा करतले. पूण तुमी सरेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी कशी व्हरतात म्हूण आज निर्धार करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या देवाची वा तुमी आतां वस्ती करतात त्या देशाच्या आमोरीताच्या देवाची. म्हजे आनी म्हज्या घराण्या विशान सांगचें तर आमी सरेस्पराची सेवा करतल्या. लोकांन जाप दिली, सर्वेस्पराक सांडोवन आनी हेर देवाची सेवा करूंक आमकां बिलकुल मोन ना. कित्याक सरेस्परा आमच्या देवानच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या गुलामपणाच्या घरांतली भायर हाडली आनी ताणेंच आमकां दोळ्या मुखार व्हड आजापां केल्ली. आमी गेल्ले ते सगळे वाटेर आनी आमी पैन करून गेल्ल्या त्या सर लोकांच्या देशान ताणें आमची जतन घेतल्या. देखून आमी सरेस्पराची सेवा करतल्या कित्याक तो आमचो देव. देवाचे उतार हें देवाचे उडुपकार. साकून पळया सर्वेस porquito स्वादिको. साकून पळया सर्वेस porquito स्वादिको. सर्वेस pora causadans din वास्तलो. ताची वाकण स्तुती कळनासतना म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक ओडवीक मेळटा. हें आयकोन दुबळ्या धाकट्यांक संतोसा. साकून पळया सर्वेस porquito स्वादिको. सर्वेस पराचे दोळे नितीवंतांचेर आसात आनी ताचे कान तांच्या उल्याक उक्ते आसात. सर्वेस्पर कोट्या मनशांक पाट करता. संवसारांत तांचो उगडास पुसून काडटा. साकून पळया सर्वेस porquito स्वादिको. नितीवंतांचे बोबेक सर्वेस्पर काण दिता आनी सर्व कश्टांवरांतली तांकां निवारता. कंतीन दुखीन बावारतेल्यांक समी लागीं सासा. बरवो सोकणलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. साकून पळया सर्वेस porquito स्वादिको. साकून पळया सर्वेस porquito स्वादिको. साम पावलान एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावो भयणीनो, क्रिस्तांतय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका खालती जावन चलाक. पत्नींनी आपल्या पतींक सोम्याकच खाल जाल्ले बरी खाल जावन चला जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पयस सभेचो तारक आनी मस्तक, तशेंच पती आपले पत्नीचें मस्तक. आनी जशी पयस सभा क्रिस्ताक खाल जाता तशेंच पत्नींनी सर्व संगतींनी आपल्या पतींक खाल जाय. पतीनो, क्रिस्तान पयस सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करात. पयस सभा तिबो मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी खतावीण जावच्याक आनी महिमेन परजळिल्ले एक काणीक आपल्या आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकांत आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली.
आनी ताणें आपणाक कसो तिका ओपून दिलो. हेच परी पत्नी जसो आपल्या कुडीचो तो मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचोय मोग करी जाय. आपल्या पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणीय मनीस केदींच आपल्या कुडीचो द्वेष करिना, बदलाक तिचो तो पालन पोषण करता. पवित्र सभाई क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तकान म्हणलेलें आसा, दादलो आपल्या आवयक बापायक सोडतलो आनी आपल्या पत्नीक एकवडतलो, ती दोगांय एक कूड जातली. हें एक व्हड गुटाचें सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तें लक्ती जाता म्हणून हांव सांगतां. देवाचें उतर हें. देवाचें ओडपकार. उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. तुझी उतरां सौम्या आत्मो आनी जिवीत, सस्नीक जिवीत दिता ती उतरां तुजेच लागीं आसा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांसुवां परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. कफरनावाच्या सिनगोगांत जेजू शिकोवन आसतना ताच्या शिसां मदले साबार जण हें आयकून म्हणाले, हें उलोवणें विपरीत जालें. तें आयकूंक कोणाक जायत. ह्या विशयान आपणाचे शिस गुणगुणून आसात म्हूण जेजू समजलो आनी तांकां म्हणालो, हें आयकून तुमचो बोवार्थ दोंदोळवे तर मनशाबुताक पयल्लो आसल्या कडेन सोडून पाटी वेताना पळयशात जाल्यार तुमी कितें म्हणशात. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय की उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. तरी तुमचे मदें आसात थोडे सतमानिनात तसले. सतमानिनातले कोण आनी आपणाक विश्वासघातान पाराधीन करतलो कोण म्हणून जेजू सुरवेर तावन जाण आसलो. आनी परत्यान तो म्हणालो, देखूनच हांवें तुमकां सांगलें, बापान तें देणें दिल्ले करीत कोणूच म्हजे सरशीन येवंक सकना. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले साबार जण ताचो सांगात सांडून पाटी परतले. तो वळ 12 जाणांक जेजून म्हळें, तुमी वचोंक सोदतात. सिमोन पेद्रोन ताका जाप दिली, सोम्या आमी कोणा सरशीन वचूं. तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची. तुमचो देवाचो भाग्यवंत म्हणून आमी सतमानला आनी आमकां खात्री आसा. देवाची उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तथी भोव मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी क्रिस्तांवांनी आमच्या क्रिस्ताची आपकुशेन विंसवणी केल्या आनी त्या विंसवणेंत विश्वास आमी सांबाळ्या. आमी क्रिस्तांवांनी आमच्या क्रिस्ताची आपकुशेन विंसवणी केल्या आनी त्या विंसवणेंत विश्वास सांबाळ्या. प्रवीण म्हणलो क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मलो, ल्हान व्हड जाल्लो एकलो तरणाटो जावन आसा. आनी आपलें शिकाप संपतना तो एका मुस्लीम चलये नाफिसा लागीं मोगार पडटा. आनी थोड्याच वर्सांनी तांचो गुटाचो मोग वडिलांक कळटा. जाल्यार धर्म दुसरो, सामर्थ दुसरे आसले वरवीं, आड आसले वरवीं तांच्या मदीं साबार समस्या उब जातात. आनी अशें आसतना प्रवीण आनी नाफिसा हांचो मोग तुटोवंक दोनूय कुटुंबाची साबार रितींनी प्रयत्न करतात.
जाल्यार कितलेंय प्रयत्न केल्यार ही दोगां चेडो आनी चेडू आपलो मोग तुटोंक मुखार सरुणांत आनी अशें आसतना निमाणें चलयेच्या नफिजाच्या बापायन शर्ता काल तांच्या काजाराक तो परवणगी दिता आनी शर्त जावन आसलें अशें शर्ता प्रमाणे चल्यान प्रवीणान आपली क्रिस्ती समर्थ सांडून नाफिजा म्हणल्यार मुस्लिम चलयेची त्या समर्थ आपणायल्या मात्र तांणी काजार जावेत मोगाचें न्हू प्रवीण क्रिस्ती समर्थेंत ल्हान वर्स जाल्लो क्रिस्तचो मोग ताणें केलो आनी अशें आसतना सबार सवालां आपल्या मोतीन ताका उदेतात सबार सवालां ताका दोसतात एका वाटेन ताचो मोग आनी दुसऱ्या वाटेन ताका ताची मोगाची क्रिस्ती समर्थ एका कुशीन थोड्या तेंपा तावन वळख जावन लागीं आयिल्ली ती चली आनी एका कुशीन तावन ताका जल्मा तावन आज पर्यंत बरेंच शिकयलो तो क्रिस्तांव समर्थ एका कुशीन त्या चलयेच्या बापायन घाल्लें शर्त जाल्यार आनी एका कुशीन पळयल्यार त्या शर्ता विणे जीव दिल्लो जेजू मोगाचें न्हू रोशान चिंतूंक लागलो कोण खंयची विंसोन हांवें करची खंयच्या कुशीन हांवें गुंवचें खंयच्या वाटेन हांवें चलचें आनी सबार चिंतपाट आयल्या उपरांत प्रवीण आपले अभिप्राय त्या चलयेच्या बापाय लागीं उसारता आनी तो म्हणटा तुमच्या शर्तां प्रास कुर्सार जीव दिल्ल्या जेजूचो मोग म्हाका व्हरतो आनी तीच म्हजी विंसोन मोगाळ भावन आनी भयणीनो आपल्या चलत्या जिवितांत सबार विंसोन आमी करता जावं बरो तें करचें नाका हें करया तें वेचें नाका हांगा वचया गांवांत रावचें नाका भायर वचून काम करया काजार जावचें नाका एक याजाक जावया एक सिस्टर जावं म्हण सबार विंसोन आमी करता आनी आयचे सुवार्थेंत आमी पळयलें जाल्यार धर्मदूतान एक विचित्र विंसोन ती केल्ली जावन आसा आमी आयचो वांजेल आयकलो हाच्या पयलीं जो वांजेल 6 अध्याय आमकां 6 अध्याय सगळो आमकां एवखरिस्ता विशयान शिकोवन दिता आनी त्या अध्यायांत आमकां आयकोंक मेळटा जेजू म्हणटा हांवूच तो सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो जीव वो वुंडो खाता तो ससनाक जियेतलो संवसारांत जिवीत मेळच्या खावन दिता तो वुंडो जावन आसा म्हजेंच मांस आनी अशें जेजू क्रिस्त एवखरिस्ता विशयांत उतरां उलयतना आपल्या कुडी रक्ता विशयांत उतरां उलयतना सबारांक ती आटापूंक जाली नात थोड्यांक ती उतरां कोडू मारली आनी सबारांक आपलो भावार्थ दंडळ्ळो थोडे ताका पातयेवनात आनी अशें आसतना जेजूच्या शिसां भितर सबार जाण ताका सांडूंक मुखार सरले मोगाचें न्हू सोम्याची विंसोन करूंक तांकां भावार्थ पावलो ना आनी तितल्या मातने आपणाक लागशिल्ल्यान पाटलाव केल्ल्या आपोस्तलांक ताणें विचारलें आमी आयच्या शुभ वर्तांत आयकता तुमी वचोंक सोदतात वे आनी थदाळा सिमोन पेद्रू आपोस्तलांच्या नांवी एक विंसोन स्पश्ट रितीन तो प्रगट करता तो म्हणटा सोम्या कोणा सरशीन आमी वचूं कित्याक तुज्या लागीं आसात उतरां ससनीक जिविताची मोगाळ भावन आनी भयणीनो खंडीत जावनी जेजू लागीं आसात उतरां ससनीक जिविताची जावं बरो आमच्या जिवितांत सबारपणी सबारिंतीची विंसोन आमी करूंक आसा आनी अशें आसतना सबारपणी विंसोन करतना आमकां सबार सवालां उब जातात आनी अशें आसतना मोगाचें न्हू ह्या शिसांक जेजू सांगता रावतना सबार आपल्या कुडी रक्ताच्या विशयांत उलयतना सबार सवालां उब जाल्लीं आनी सबारांनी ताका जेजूचो पाटलाव करचो सोडलो कित्याक म्हळ्यार तांणी जेजू केवल मनीस म्हूण मात्र मानून घेतल्यासून देवाचो पूत म्हूण तांणी वळखूंक ना आनी अशें आसतना भावन आनी भयणीनो जेजूची शिकोवण जाल्या उपरांत निमाणें जेजू सगळ्या शिसांक आपणाचो पाटलाव करूंक आयिल्ल्यांक वैयक्तीक रितीन एक विंसोन करूंक उलो दिता कित्याक म्हळ्यार शिसां मदें आयिल्ल्या लोकां मदें सबार जाण पाटलावदार तांचें विंसोन करतना तांचे विंसोणेन तांकां तीर नातलें कित्याक म्हळ्यार सर्ताव जावन जेजून करचीं अजापां पळोवन ताणें करचीं विस्मितां पळोवन ताचो पाटलाव करताले आनी थोडे जाण जेजूचें शिकोवन जाल्या उपरांत खाण जेवण मेळटा म्हूण ताचो पाटलाव करतले आनी थोडे जाण जानवयाचो लोक तांचे जानवयाची ताण बगोवंक तितल्या मातनी जेजूच्या शिकोवण्या विशयांत सबार लिसांव जोमोवंक आनी ताचे जानवयाची परिक्षा करूंक खातीर ताचे पाटलाव करतले आनी सबार लोक ताचे सांगाता आसल्यारय ताचे संगी एका मनान रावलो लोक ताचेर पातयेनी दवरलो लोक जेजूस म्हूण विंसोनी केल्लो लोक केवळ थोडोच जावन आसलो मोगाळ भावन आनी भयणीनो खंडीत जावनी एवखरिस्ती एक महान मिस्तेर जावन आसा कित्याक म्हळ्यार
आमकां क्रिस्तांव धर्माक एवकरिस्त एक महान आमची क्रिस्तांव धर्माची बुन्याद जावन आसा आनी अशें आसतना पवित्र एवकरिस्त आम्हा हर एकल्यांक नव्या भावार्थान भरता आम्हा क्रिस्तांवांचें जिवान क्रियाळ करता एका उतरान आमी सांगचें तर आम्हा सर्वांक आम्हा हर एकल्या क्रिस्तांवांक हो पवित्र एवकरिस्त नव्या जिवान भरता भावनांनी भयणीनो आम्हा सर्वांक भलायकी जायची तर आमी मांस खायचें म्हणून वैद्यशास्त्र आमकां म्हणटा जाल्यार भारतांत अशें अति उन्नत वर्ग जावन आसा ब्राह्मण आनी तांकां मांस खावंक आड व्हरलां मांस एखाद्या वेळा तांणी केलें तर ते जातीच्या भायर म्हण धर्माच्या भायर म्हणून त्या वीरशैव धर्माचो संस्थापक बसवना म्हणटा आनी तशेंच कोणी रक्ता मासा रक्ताचें जेवण जेवल्यार तांचे वयर सरस्पूर देव रागार पेटता म्हणलें याजकी कांड अध्याय 17 वाक्य 10 म्हणटा आनी अशें आसतना एका मनशाचें मांस खावचें रगत प्रियेवचें एक क्रूर कार्य जावन आसा आनी तशें लांगस आमी नराभक्षक म्हणटा राक्षस म्हणटा काम आमचें तोंड पयस दवरता आनी अशें आसतना मोगाचें न्हू हाजे शुभ वार्तेंत जेजू जोन्स वांजेल अध्याय 6 वाक्य 60 आनी 6 हांगा म्हणटा आपल्या मासा रक्ता विशयान तो उलयता आनी अशें उलयल्लें जेजूचो साबार जाणांनी सावास सोडतात आनी ते गेल्ले परतून फाटी येवना म्हणून शुभ वार्ता असो म्हणटा जाल्यार जेजू क्रिस्त आज आम्हा हर एकल्यांक म्हणटा म्हजें मांस खायात आनी म्हजें रगत पियेयात तितल्या मातने अनेक शर्त घालता मनशा पोताचें मांस खायनासतना आनी रगत पियेनासतना आसल्यार तुमचें थंय जीव आसूं ना मोगाचें आम्हा हर एका थंय जीव आसा जाल्यार जर आमी आमच्या जिवितांत सस्नीक जिवीत जोडिचें जाल्यार जेजू क्रिस्ताचें मांस आनी तशेंच रगत आमी सोंवचें भोव गरजेचें म्हणजे पवित्र एवकरिस्तांत भावार्थ दवरचो तसो आमच्या क्रिस्ती धर्माचो बुन्याद म्हणून आमी चिंतचें आनी त्या एवकरिस्तांत भाग घेवचो भक्तीपणी भाग घेवचो भोव गरजेचो जावन आसा आनी तशें केल्यार मात्र आमच्या जिवितांत सर बरें करूंक आनी बरें आपणावंक साध्य जाता मोगाळ भावनांनी भयणीनो खंडीत जावनी आमी हर एकल्यांनी जेजूची विंसवण केल्या आमच्या हर एकल्यान थंय खंडीत जावनी सर बरेंपण जालां आनी अशें आसतना जर आमच्या क्रिस्तांव धर्मांत क्रिस्तांव जिवितांत आमच्या क्रिस्तांव जिणेंत आज इतली बदलाव आनी तर आमी जेजू तें भावार्थ जर कारण जावन आसा जेजूचें मांस आनी रगत कित्याक म्हळ्यार तो एवकरिस्त जावन आसा एक वर्तो मिस्तेर आनी तो आमच्या जिवितांत सद्या मनाक सद्या अंतस्करणाक सद्या मतीक तो मानून घेवंक कस जावन आसा तेच खातीर मागीर आराधनाचें गीत घालता एका येद्या व्हडा सक्रामेंता आनी असो घडणार जावन आसा दोमिनीक मेळाचो म्हणजे पवित्र सभेचो वर्तो दोतोर सांत थॉमस अक्विनस तो म्हणटा सोल्वोनेच्या अस्कत विश्वास भावार्थाचें बळ दिया म्हणजे हो मिस्तर भावार्थान मात्र आमी पातयेत शिवाय संवसारी रितीन चिंतूंक गेल्यार खंडीत जावनी आमचो भावार्थ दंडळटा तो म्हणटा पळया जुदास जेजू सांगता आसलो जाल्यार केदळा जुदास जेजूचेर पातयेना आनी जेजूक तो सेवता देंवता ताचे थंय रिकता आनी तो जेजूक पराधीन करूंक भायर सरता आनी साबारपटी आमी आमच्या जिवितांत जर भावार्थान जेजूक सेविना तर खंडीत जावनी केवल मिसाक वेता आनी भावार्थ नासतना जेजूक सेवल्यार आमचे थंय देंवन सारीक तो स्वाभावीक जावन आसा मोगाचें न्हू त्या खातीर आमी जर जेजूचेर विश्वास दवरता ताची विंसवण आमी खरी केल्या तर त्या विंसवणेंत आमी विश्वास दवरचो भोव गरजेचो जावन आसा आनी तशेंच आमी कुमगार खाण घेतना आमेन म्हणटा म्हणजे आमेन म्हळ्यार केवल तशेंच जावं म्हणून बगार आमेन म्हळ्यार हांव क्रिस्ताक पातयेता हांवूच क्रिस्त जावन आसा हांवूच क्रिस्तांव जावन आसा म्हणलें एक चिंताप जावन आसा आनी अशें आसतना मोगाचें न्हू आमी सदांय कुमगार खाण घेतना आमी खंयच्या अर्थान आमेन म्हणटा म्हणलें चिंतचें भोव गरजेचें जावन आसा केदळा आमी आमेन म्हणटना खरो अर्थ परगट करता की म्हणजे हांवूच क्रिस्त जाता हांवूच क्रिस्त खातीर क्रिस्ता बरी धगधोनी भक्तांचो कश्ट अनवरांत हांव भावार्थ दांडळ नासतना क्रिस्ताक वेंगता म्हणल्यार त्या बऱ्या मतींत आमी जेजूक सेवता तर खंडीत जावनी आमच्या जिवितांत क्रिस्ती जिवितांत आमी एक खरी विंसवण करया म्हूण सांगीत मोगाळ भावनांनी भयणीनो जेजूची विंसवण करूंक जेजू क्रिस्ताक उंड्या रुपार रक्ता रुपार सेवंक आमी हर एकल्यांक कश्ट मारता सबारपटी खरी विंसवण आमी करना तर सबारपटी संवसारी वस्तूक लाभदून आमी जेजूतान पयस गेल्या आनी अशें आसतना आज ह्या काळार प्रत्येक जावन संवसारी वस्तूचेर ग्रेस्तगायेचेर वैज्ञानीक सवालांचेर संपर्क माध्यमांचेर देवा वर्तो भावार्थ आमी हर एकल्यांनी दवरल्या आनी ही सर्व वस्तू आमच्या थोड्या मापान देवसू जावंक पावल्यांत आनी देव घरांत वापर निवडोवची वस्तू आमी हर एकल्यांक जावंक पावल्या आनी इतलें मात न्ही मनीस मनशाक कसो विचारला मनशान जसो देव आसा मनशा कुडींत
जेजूचें तें रूपणें आसा म्हणलें मनीस विसरून गेला आनी अशें आसतना मनीस जेजून रस्नाक चड मान दिता चोन ताका रसनाल्या रसनाराक मान दिना आनी अशें आसतना मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत प्रत्येक जावन पविस्ताना वेळार आमी केल्ल्या विंसवणेंत आमी नदर घालची भोव गरजेचो कित्याक म्हळ्यार केदळ आमी नदर घालता जाल्यार जेजू सांगता रावंक साध्य जेजू सांगता खरी विंसवण करूंक आमाक रेखल्यांक साथ जाता तर मोगाळ भोवनान बेडिनो विंसवण करची तितली सलिसायची न्ही कित्याक म्हळ्यार शिसानींच विंसवण केल्ली जावन आसा ही म्हज्या फाटल्यान म्हणून जेजून आपयतना सबार जण शीस मासली पाकचें सोडून जेजूची विंसवण तांणी केली जावन आसा आनी सबार रितीन ती विंसवण तांणी पाळली तितले मात न्ही तोच तो क्रिस्त म्हणून पेद्रून सोम्याक साक्ष दिवन सजरिया पिलिप्यांत आपणाची विंसवण ताणें दृढ केल्ली जावन आसा तितले मात न्ही सोम्याचे रुपांतरा वेळी मेस्त्री आमी हांगा आसल्यार कितलें बरें म्हणून आपल्या विंसवणेंत पेद्रूक संतोश भोगलो आसा आनी निमाणें जेवणा वेळार तुजे पासत हांव जीव दिवंक ती तयार आसा म्हणून त्याच पेद्रून विंसवणेंत तिरासान सांबाळ्ळी आसा तितलें मात न्ही मोगाचें न्हू तोमासान आमी ताचे सांगता वचून मोरया म्हणून शिसा सांगता ताची विंसवणेचो उगडास केल्लो जावन आसा तशेंच थोड्या आपोस्तलांनी जेजू कश्टातना तितल्या मात न्ही कुर्सायतना तशेंच कुर्सान उपरांत मरण पावल्या उपरांत पुनर्जन्म जाल्या उपरांत जेजू खरी साक्ष दिवन ताची विंसवण सांबाळ्ळी जावन आसा मोगाळ बोवणाने बेडिनो शिसां बरी आज आमी केल्ले ती विंसवण क्रिस्ती समर्थेंत आमी जियेलें तें जिवान खरेपणी सांबाळूंक साध्य आसा गे आमी पविस्ताना मुखांत सोम्याची विंसवण केला आनी इस्रायल गांव बरी आनी आपोस्तलां बरी आमची विंसवण परत्यान आमी नवीकृत करूंक आसा प्रत्येक जावन हर एक आयतारा क्रिस्ताच्या बलिदाना वेळार देवाचें उतार आयकल्लें आमकां आमची विंसवण आमी नवीकृत करूंक आसा आनी ती विंसवण जावन आसा सोम्या कोणा लागीं वचूं आमी तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताचें जाल्यार मोगाचें न्हू ही उतरां उसारतना आसा बारपोटी आमच्या दिसपडत्या संदर्भान ह्या दिसपडत्या जिवितांत आमची विंसवणेचो दृढपण आमकां सांबाळूंक कश्ट मारतात जावं पुरो आमी निराश जाल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत कश्ट आकांत आयिल्ल्या वेळार आमकां सोमेस्तांनी सांडून घाल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत भवार्थ नदळतना प्रत्येक जावन आमच्या मरणाच्या वेळी आमी खरी विंसवण सांबाळूंक आमी फाटीं सरता जाल्यार ती सांबाळचें म्हणल्यार जेजू आज आमकां आपोवन दिता आनी कदळ आमी सांबाळटा तदळ आमी प्राणची सावेरा बरी आमी उतरां उलोवंक साथ जाता सोम्या आमी तुजे लागीं पातयेन आसा आनी कदळा तुजे लागीं आमी पातयेता आमच्या जिवितांत केदींच आमी निराशे जावचें ना त्या खातीर मोगाळ पोवनाने बेडिनो क्रिस्ता खातीर विंसवण करची सलीस न्ही जावन देवाच्या उतरांतावन संस्कारांतावन प्रत्येक जावन एवखारिस्तांतावन बोळ जोडल्यांनी मात ती विंसवण करूंक साथ जाता आज प्रत्येक जावन एवखारिस्त भेटयतना आमकां पविस्ताना मुखांत केल्ली ती विंसवण आमी नव्यान करया सांगात आमच्या मती भितरच म्हणया सोम्या कोणा लागीं वचूं आमी तुजे थंय आसात उतरां सस्नीक जिविताची आमीन तर एक देवा ते असलो विश्वास उक्त्यान प्रगट करया सतमंतान देवाक सर्पदेदार पापाक सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यार कृपे समलो आमकां मोरयेतावन सलमलो पोंच ब्लॅक हाताने कस सुसले ताका कुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो तो मेला मदीं दवरलो तरी सामेर्यान तो परतून जिवन जालो सर्गार चडलो सर्पदेदार देवाच्या उज्या कुशीन बसला तेंतांची आनी मेल्यान जप्ती करून घेतालो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पाटकांचे बक्षांनी कुडीचें जिवन पोंचनाचें जिवीत आमेन मुगाचनो देव आमचो मोगाळ बाप तो आमचे थंय सदांच काकूळत दाखयता ह्या बापा लागीं आमचे सर्व गरजो आमी दवरया बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तांचे जिणेंत सत नीत उखलदन कसलीच राजी करिनासतना तुजी शिकोवन दिवंक आनी पाळोवंक आदार दी म्हूण मागता हांव जवाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक आमच्या देशाच्या राजकीय आनी सरकारी अधिकाऱ्यांनी प्रामाणीकपणान वावरून सोमेस्त लोकांक नीत लाभाशें कर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक विविध पिडेक अवघडाक समस्यांक बली जावन निराशी जाल्ल्या आमच्या भाव भयणीक पाव तांकां बुसवण लाभय म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमच्या युवसनांनी तुजी मात्र विंसवण करूंक तांकां बोळ दी तुजी मेटां आनी शिकोवन उखलदन तुका साक्ष दिशें कर
तांच्या समस्यांक परिहार लाभय म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ता बोवारी समोस जाल्ल्या आमी सोमेस्तांनी आमचे जिणेन सदांच तुजी विसवण करीशें कर. सतांनी ती खातीर वावरिशें कर आनी तुजे विश्वासी पाटला उदाड सावन जियोंक कृपा दी म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आयक. थोडो वेळ मौन रावन आमची कसकी गरजो देव आमच्या बापा मुखार दवरया. सर्गींच्या बापा, आमची मागणी दयेन तूं स्विकार कर. तुज्या उतरा वरवीं प्रेरीत जाल्ली आमी तुजे उपादेश आनी कायदे पाळोवन तुजी स्तुती करूंक आमकां हर एकल्यांक पुरपेन बर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. तुवें दिल्ल्या देण्यानी सोम्या हसिता, पेस्तारंगळ उतरांनी तुका वंदिता. संतोष बोरीत काळजान हे काणे काणेता, उल्हास बोरीत गीतांनी पोपणटी दिता. गे सोमिया मोगान तुगे, आमी दिवची काणे तुगे. आशीर्वाद गंधये तुगे, तिचे सोवे आमकां तुगे. गे सोमिया मोगान तुगे, आमी दिवची काणे तुगे. आशीर्वाद गंधये तुगे, तिचे सोवे म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार त्या बापाक मानतात असलें सामन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमचे नेक्या पवित्र सभेचे अदवाक सर्व आणून घेऊ. सर्वेस्परा, एके बलये वरवीं आमकां तुजी आपणायल्ली परसां तुवें करून घेतली. दयाळपण तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमीन. ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वर्षे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नेतीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आमकां रे मरयेतान जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळ बरां सांगती तुझ्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. Povit, povit, povit dărbaranțul servești portul. Sărgani somsar bărla tuja vaivavan, on sărgin tu ca jăi. Servești porace naviye tata kace, on sărgin tu ca jăi. बापा, करूस पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर मागता. जावन ती आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें वंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हळें,
हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तिसपरी जेवण जातस ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, त्या आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुम्ही समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी ससनी कराराचें रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हजें आवड आसा, करात. Bavarta sogutu porgatuvia. जेसू मेलो, जेसू जीवन झाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जन्मपणाचो भक्तीपणे उगडास करता आनी वो जिवीत सोवुंडो आनी सोडूनची खाल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां हो केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगां सेवन तेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रितीमेचेर विस्तारल्याच्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या जेकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरवसो धोरण मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी इश्टगती मेल्ल्या समेस्त आमच्या परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. हांगा जमलेल्या आम्हा सर्वांची दया कर म्हूण मागता. आमकार मर्या देवाचे मे संगती भगवंत जे मर्याचो पती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने फयभाव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेल्या प्रार्थन दीर्घेवन आमी मनोवया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझे विशीं सगळता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची दुपतकां बोगस आनी आमकां ताणें पडूंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवळ. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेंचे बाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे प्रोशन अत्रेकतल्यांक आमकां उदार खाकुळतीन सर्पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक रसवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतां म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या फातकांचेर न्ही पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. जे खुशे प्रमाणे तिका शांती देने एकवटान सांबाळ. तुमची येतानी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवाय आसूं. तुमची सोय आसूं. माया मोगसान एक कोडाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये तूं संवसाराचे पाप काडटा. आमची काकूट देवाचे शिळये तूं संवसाराचे पाप काडटा. आमची काकूट देवाचे शिळये तूं संवसाराचे पाप काडटा. आमकां शांती दी.
पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती त्या शेळीच्या जेवणाका पयल्यान ती सर आमी सुभागी Sumia tutti triunci ma cacofona, porgia utrans macabala kimiltili. मोघाळा जेसू तुंबो पवित्र सक्रामेंतान खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाची येता हांव सोर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता जेसू ह्या फुडें तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन केदींच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका आमेन Somia mucha tuka hautanela Somia mucha tuka hautanela Asro sudun tuzo aila Somia asro sudun tuzo aila Asro sudun tuzo aila Somia assusudun tuzo aila Kona lagi somya boso ami Tuje lagi asa tutra जीविताची Kona lagi somya boso ami Tuje lagi asa tutra जीविताची तुझ्या सूत्रान म्हाका पवित्र तुझे संगीराव म्हाका फावूक तुझ्या सूत्रान म्हाका पवित्र तुझे संगीराव म्हाका फावूक सोम्या मोच्या hautanela Somia mucha tuka hautanela Astro sudun tuzo aila Somia astro sudun tuzo aila Astro sudun tuzo aila Somia astro sudun tuzo aila प्रार्थूया सर्गींच्या बापा तुवें काकुलतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्या भरपूर भलायकी दिव आनी सगळे आमचे जिवीत तुका मानतात असलें जावच्याक आमच्या खालसाची उर्बा अदीक अदीक वाडय या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे ओळख उण्याचेर आशीर्वाद मोगाळा बापा पवित्र क्रिस्तान भाग घेवंक आम्हा हर एकल्यांक तुवें एक अवकाश करून दिल्याक आमी तुका अर्गां दिता आमी क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक एक खरी विंसोवन आमी हर एकल्यांनी केल्या आनी तुज्या सांगाता रावोंक आमी हर एकली आशेता आज मोगाळ बापा
आमच्या जिवितांत कश्ट आनी वरां उणेपण येताना आमी खंय वचूंक आशेना बागार तुजे थंयच जियोंक आमी आशेता कित्याक तुजे थंय आसात उतरां सस्नीक जिविताची तर मोगाळ बापा सस्नीक जिवीत दिवची ती उतरां आमी आयकोन तुका सुवंड्या रुपार आमी ह्या पवित्र एवकारिस्तांत सेवला आनी अशें आमचें जिवीत दोशी जालां तशेंच आज ह्या आल्तारे मुखार आशा ह्या हुंड्यांचेर तुजें धराळ आशिर्वादां घाल हे हुंडे सेवले आमी सर्वांनी सांगातार मेळोन सांगातार रावन तुका एकल्याक साक्ष दिवंक तुजें नांव सगळ्या संवसार प्रगट करूंक जाय अशें कृपा बळ आमकां दी हे आमी मागता त्या क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन. पोवी सदाच्या उस्वडान आमी सल्या संवसारा पुष्टी सावन जिविता खाना सल्या संवसारा एका ताळ्यान सया आमी मोका सदा नितीचे वाटे नीट सोलो सौम्यादी आता शांसा मागताना एका ताळ्यान सर्या आमी मोका सदा नितीचे वाटे नीट सोलो सौम्यादी आता शांसा मागताना मोगाळ पुता सोवे अंक्वार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवंत ख्रिस्ताचे कृपेन निवरांक आमचे देवा आमच्या दिसवनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.